व्याघ्र क्षेत्र गोंयांत जातलो ही काळ्या फातरावयली रेग आसा ही पणजेचे सगळे लोक आता पॅक बॉटल उदक पियेतात पूण आजुनूय आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांतले लोक जे आसा तांकां पिवपाचें उदक झरी बांयो दितात तेंच्यांनी आपल्या सहीनिशी निर्णय घेतलेलो ते जंगल क्षेत्र म्हणजे सत्तरीचे जे प्रतिनिधित्व करताले जांकां दिसताले की सत्तरी शासना खातीर उरची 1 लाख लोकांचे पुनर्वसन करचे पडटाले म्हणजे कशें खोटे सांगले वयता तेचें हें एकच उदाहरण हांव तुका दिता। हो भंय जो तयार जाला व्याघ्र क्षेत्राच्या संबंदीत ह्या भयाक जबाबदार कोण? आता स्थानिक राजकारणी काय पर्यावरण अभ्यासक? जाल्यार हांव तयार आसा आनी तुज्यान चाबूक बी घेवन येवन हांव खंय चुकता जाल्यार म्हाका चाबूक मारपाचो आनी आमचे प्रतिनिधी आसा तांकां मारूं नाका म्हाका मार कळ्ळें न्हू। तशें हांव तुका विनंती करता FRCच्या अंतर्गत सरकार तुमकां संदी दिता तेन्ना जर तुमी त्या प्रक्रियेन सामील जायना जाल्यार एक लक्षात घेवपाचें की तुमची मालकी जी आसा ही सिद्ध करपाक तुमकां मागीर नक्सलिजम करपाचें आसा काय कितें। म्हाका प्रश्न पडलो जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कितें करता? RTIच्या अंतर्गत म्हायती मागली जाल्यार कांयच दिनात। एंटी पोचिंग स्क्वॉड फटींगपणां करून एफिडेविटान फायल करता आमी एंटी पोचिंग स्थापन केला खंय केल्या तेंच्यांनी दाखोवन दिवपाचें न्हू। ही जी रानांक आगी लायल्यो ज्यो लायल्यो आसा म्हणटा. हय लायल्यो लागल्यो म्हणिना लागल्यो म्हणना कश्यो लागताल्यो त्या उपरांत जवळ 6 म्हयन्या उपरांत तो मनीस थंयच्यान गायबच जालो म्हणजे थंय काम करपाक इतकी भयानक परिस्थिती जी आसा तेंच्यांनी कॅमेरा ट्रॅप लावन ते टायगर आसा हें स्पश्ट करपी जे अधिकारी आसले तो गोंयांत आतां एकूय उरोंक ना अधिकारी कोणाकूच दवरूंक ना। व्याघ्र राखीव क्षेत्र गोंयांत जातले आनी ते बी म्हादेच्याच नांवान जाताले हितून मातूय दुबाव